In Molem Sattari, the house of Vasu Moraskar collapsed at night, causing major damage. Local MLA Devya Rani assured the affected family that a new house will be built soon. मोल्ल्या गावात घर कोसळलेलें आसा मातयेचें घर ते आमचे वासुदेव मोरजकरांचे. सो राती तुमी जाणा आसतले एक कंटिन्यूअस 4 दीस पावस पडटा त्या खातीर पारे तेंचे फुगले आनी एक सायड घराची कंप्लिटली कोसळलेली आसा. सो तेंच्या घरान एक जाणटो मनीस आसा तो पॅरलायज आसा, तेंची सून आसा, बायल आसा आनी चेडे 2 जाण रावता. सो सद्या तांकां आमी सांगलेलें आसा की टेम्पररी शिफ्ट जाया आनी आमी भाभीक आनी बाबाक कळयल्लें आसा आमचे MLA आनी आमचे मिनिस्टराक. सो तेंच्यांनी आश्वासन दिलां की हे बेगींतल्या बेगीन घर बांदून दितले म्हणून. सो हांव परतून तेंच्या वतीन एक सरपंचाच्या नात्यान भाभी आनी बाबाक खरेंच मना काळजांतल्यान धन्यवाद म्हणटा. कित्याक तुरंत तेंच्यांनी जेन्ना आमी कळयलें आमकां तेंच्यांनी आश्वासन दिलें भियों नाका, तांकां खंय तरी शिफ्ट करा, आमी घर बेगींतल्या बेगीन बांदून दिता म्हणून सांगलेलें आसा. तुमी जाण आसतलें आतां ह्या घरान रावपाची अशी परिस्थिती ना. आमचो तलाटी येवन सगळे पळोवन गेल्लो आसा, पंचनामा करून गेल्लो आसा. सो सद्या तांकां टेम्पररी शिफ्ट करपाचे आमी प्रयत्न करता. सद्या एक घर पयल्लें आसा. सो तांकां सुद्दां आमी सांगला की जे गरजू वस्तू आसा ते घेवन वचपाचे आनी ज्यो गरज ना त्यो मातशे एक सायडीच्या रुमान थंय बरो रूम आसा थंय काडून दवरपाचे. सो ह्या घराची जर पळयत जाल्यार अवस्था हांगा रावपाचें ना, कित्याक शेल्टर एक सायडीन कंप्लिटली देंवल्लें आसा आनी एक उरलेलें घर केन्नाय कोसळूंक शकता. कित्याक तुमी जाण आसतले आयज ह्या 4-5 दीस कंटिन्युअस पावस पडटा. सो तांकां आमी रिक्वेस्ट केला आनी तेंच्यांनी एक घर पयल्लें आसा की सांगता की आयज दनपार पर्यंत म्हटल्यार आमी शिफ्ट जातले. हांव तांकां जाता तितलें आमी पंचायत तांकां मदत करतले आमच्या हितून जाता तितली. राती 10:30 म्हाका फोन येयलो की भाभी हांवें 2-3 कॉल येयले म्हणून हांवें रिसीव केलो भाभी आमचें घर मोडलां. तेन्ना रडपा लागली ती की भाभी आपलें घर मोडलां, आपणाक रावपाक जागो ना म्हणून. आनी इमर्जन्सी म्हाज्या चल्याक घेवन हांगा येयलें आनी हांवें घर पळयलें पळय सामकें डेंजर. हांवें ताका रातीच सांगलें तुमी खंय तरी शिफ्ट जाया. तेन्ना तुमकां हांव भाभी हांवें रातीच भाभीक मेसेज घातली, भाभी अशें जालां. तेन्ना भाभीन सकाळीं मेसेज पयली आनी रिप्लाय दिवंक ना, आतां दितली. पूण हांवें मागीर रोखडेच सरपंचाक कॉल केलो. सरपंच अशें जालां तेन्ना येवन म्हाका तलाटीक सांग म्हणलें. हांव तलाटीक फोन करून तलाटी येवन रिपोर्ट सगळो घेवन गेलो आनी डेंजर घर आसा तेन्ना रावपाची भितर रावो नाका म्हणून सांगला सरान. आनी खंय तरी तांकां शिफ्ट करना जाल्यार डेंजर आसा, कितें तरी इमर्जन्सी जायत जाल्यार आमकांच प्रॉब्लेम जातलो. बीन तांकां न्यू घर बांदून दिता म्हणून सांगला. आनी भाभी दितली आमकां खबर आसा की भाभीन आमचें कितें दिता म्हणटा तें भाभी आमची दितात. ती केन्नाच भाभी फाटी वळना. असली आमकां MLA मेळची ना आनी ह्यान फुडें आमकां तीच MLA जायी आनी ह्यान फुडें ती बरी जावं